राष्ट्रवाळ्याक नमन करून आणि माझे पंचायतीचे मेंबर सरपंच हांकां सगळ्यांच्या वतीन म्हाका वॉर्ड नंबर बाय इलेक्शनाक कॅन्डिडेट सपोर्ट केल्लो तेन्ना आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा खंय कितें जो काम करता तेकाच फुडें काडटा। जेन्ना लोकांचें काम करता जाल्यारूच तुका विचार तेन्ना प्रिती आरोलकर असले तेंचें काम पळोवन विकास आरोलकराचें काम पळोवन आनी शिवा कांबळी आनी सरपंचान सहकार्य केल्या बद्दल जी बारीक मोठी कितें कामां केल्या बद्दल जनतेन विश्वास दाखयला की ह्या बाय इलेक्शन हो आमकां कितें करूंक शकता। तेन्ना राजकीय हस्तक्षेप खूब कितें कितें भितर पडले कशें कितें आहा तें पब्लिकेक खबर आसा। आतांचें राजकारण कशें आसा जो कोण काम करता ताका लोक निवडून हाडटा। तूं काम केल्यारूच निवडत, तूं जनतेची जर कामां करिना जाल्यार तुका लोक कशें निवडून हाडटले, हाडूंक शकना। तेन्ना हे खंय तरी फुडें बरी धोक्याची घंटा आसा। आमदार यांच्यांनी मेळून सहकार्य करचें तशेंच घडना। तेन्ना आतां कितें जालां पंचायत मेंबरांकडसून आश्वासन घेवन जी जनतेची कितें कामां आसा ती तेंच्या माध्यमांतसून हांव म्हाजे प्रयत्न करतलो आनी तेंची कामां सगळीं घडोवन हाडटलो। अशा पद्दतीन म्हाका तेंचें सहकार्य आसा आनी विकास आरोलकराचें सहकार्य आसा, प्रिती आरोलकराचें सहकार्य आसा। आमचो आयज चड खोशी भोगता की आमच्या वांगडा आमचो आनी एक मेंबर आमी 6 जाण आसले, 7 जाण आमी आयज मेजॉरिटीन जाले। नीरज नागवेकर आमकां नेवो मेंबर म्हणून लाभलो आसा, निवडून येयल्लो आसा। तेन्ना हांव सगळें हे श्रेय आमच्या वोटरांक आनी त्या गांवच्या लोकांक आमच्या चिंतक आमच्या फ्रेंड सगळ्यांक मेळोन काम केलां तेंकां दिता। अशें काम करपाक आमकां संदी दिल्ल्या बद्दल आमी लोकांची सेवा करपाक आमकां संदी दिल्ल्या बद्दल लोकांचे धन्यवाद दिता आनी आमी अशें लोकांक लागून काम करीत रावतले। लोकांनी आमचेर विश्वास दवरून हो आमचो सीट निवडून दिला बाय इलेक्शनाचो आनी तो सीट एक्चुअली आमचो नासलो, ऑपोजिशनाक जाल्लो आनी तो आमकां निवडून दिला। लोकांनी आमचेर विश्वास दाखयला, ते विश्वासाक चड खंय वचूंक दिवचो ना आनी आमी तांकां लागून काम करतले, सदोतीन काम करतले आनी ते वॉर्डाचें डेव्हलपमेंट करतले। थँक्यू सुरू हांव नीरज नागवेकर हेका वेलकम करता आमच्या हेका लागून आनी आयज खरो एप्रिशिएट करता ते मॉडेलच्या सुराग वाड्याच्या हेका लोकांक की तेंच्यांनी खरोच एक बरो कॅन्डिडेट चूज करून दिल्लो आसा आनी हांव तेंच्या सगळ्या वांगडा सहकार्य करून कामां करून तेंच्या वांगडा आसतलो। देव बरें। सगळ्यात पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा जो वॉर्ड नंबर 1तले जे लोक जे जेन्ना बाय इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्नाच्यान म्हाज्या वांगडा जे लोक सकाळ सान दीस रातूय म्हणपाचें वांगडा उबे रावन बारीक वोटर्सांक वोट्स लायक करपाक तेंची मदत केली। खरेंच एक बरें दिसता। एक जो वाडो आमच्या खातीर एक न्यू आसलो त्या वाड्यान त्या लोकांनी आपलेपण दाखोवन आमी जो कॅन्डिडेट दवरलो ताका जिखून हाडलो आनी म्हाजेरूय विश्वास दवरलो। म्हणून पयलीं सगळ्यांक वॉर्ड नंबर 1तल्या लोकांक सगळ्यांक देव बरें करूं। MLAच्या ऑपोजीट कॅन्डिडेट जिखून हाडलो म्हणजे त्याच लोकांची विक्ट्री जाता। सो हांव आमचो न्यू कॅन्डिडेट आहा ताका कॉन्ग्रेच्युलेट करता आनी ताका फुडें ताच्या फुडल्या करियराक ऑल द बेस्ट म्हणटा। थँक्यू।